A fresh tender worth 3.17 crore rupees has been issued by the GSIDC to complete the unfinished hospital project at Kollam, including works such as lift installation, plumbing, firefighting systems, and electrical works. However, locals have raised serious concerns, claiming that many of the works mentioned in the tender have already been completed in the hospital earlier. Residents are questioning why a new tender has been issued for the same work and are demanding an explanation from the GSIDC regarding where the funds will be utilized. आता जो टेंडर काढलेलो पळय 3 कोटी 17 लाखाचो तो टेंडराचो हे काम लिफ्ट आता लायट ना जाल्यार तो चालू करून वयर व्हरून तुका दाखयता आसलो लिफ्ट कळ्ळो तुका ही लिफ्ट ऑलरेडी बसयल्या आता लिफ्ट बसोवन परत टेंडर काडप हे कितें आता हेच चड तुका काम करपाची इच्छा आसा जाल्यार भायर पेंटींग आसा बाकीचो स्टाफ आतां येवपाचो डॉक्टर जाय आमकां तेजे फुडाकार घेवपाक जाय कित्याक आमकां होच प्रोसेस मागीर आनी 2 वर्सां लागतले स्टाफांनी एक करपा लागून तुवें आयज फुडाकार घेवपाक जाय स्टाफाक आनी डॉक्टरा लागून जाल्यार ही गोश्ट ना होच परत जर तें काम जर ते करपा लागलो जाल्यार हे कितें हेजेर आमी आवाज करिना म्हणून हें काम चालू आसा काय कशें कितें एक्सटिंग्विशर ऑलरेडी सगळे हाडून बसयला हांगा हेजेरूच परत टेंडर कितें म्हणून हें आतां आनी थोडो तरी कोट्याचो वेव्हार कोट्याचो आनी आमगेलो हो कुळे वाठाराचो आसा पयशांचो वाठार आसा पूण तो लोकांच्या बेनिफिटा खातीर न्हू आतां हें हांव दुसऱ्या राजा कडेन मागतां की बेगींतल्या बेगीन आमचें हें हॉस्पिटल डॉक्टर स्टाफ हें बेगींतल्या बेगीन मेळोवन करून दिवचें आतां आमच्या झेडपीन येवन सांगून गेला सीएमा कडेन हें आतां हें सीएमाक खबर आसा काय तें खबर ना. Nearly 8 years have passed, yet the hospital remains incomplete. Before the 2022 elections, the Chief Minister had assured that the hospital would be operational, say sources, but after the change of the MLA in 2022, the project continued to remain stalled. 1-2 दीस पयलीं आमी कुळ्या जे हॉस्पिटल आसा तेजो इश्यू हातीक घेतलो आनी रेज केलो की हें जें हॉस्पिटल आसा 8 वर्सां जालीं ओपनच जायना लोकां खातीर आनी खंय तरी लोकांचे जीव वयता हे गांवाक आनी मागीर खंय तरी गांवचे लोक हांगा दुसरे दीस एक जाले आनी गांवच्या लोकांनी जे हांगचे रिप्रेझेंटेटीव आसात तांकां क्वेश्चन विचारले की कित्याक लागून हें हॉस्पिटल उरलां. आतां मागीर जे कमिटी आसा जे हॉस्पिटला कडून नेमलेली ती वचून सीएमाक मेळ्ळें सीएमान एश्युरन्स दिलें की आपूण अपग्रेडेशनाचें काम करता आनी काही म्हयन्या भितर हें हॉस्पिटल जें आसा आपूण सुरवात करता हॉस्पिटलाची अशें एश्युरन्स दिलां. पूण आतां पळोवपाक गेले जाल्यार हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा पयलीं हो जो हॉस्पिटल बांदपाक जो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेलो त्या कॉन्ट्रॅक्टर कडेन आमी उलयले तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आपले पयलींचे खंय तरी बील पेंडींग उरलें म्हणून आपणें काम बंद केलें. समज बील आपणाक दिता आपले पयशे आपणाक दिता जाल्यार आपूण रोखडे दुसरे दीस हे कामाक सुरवात करता. आतां हे कॉन्ट्रॅक्टराक आतां टर्मिनेट केल्लो आसा GSIDCन ताका काडलेलो आसा आनी न्यू टेंडर घातलेलो आसा. न्यू टेंडर जो आसा हो 4/2/2026 काडलेलो आनी बिडा खातीर आनी तो बरयल्लें की अपग्रेडेशन ऑफ एक्झिस्टींग रुरल मेडिकल सेंटर ऑफ कोलेम दारबांदोडा आनी तितूंत मेन्शन केल्लें कितें कितें तें सिवील प्लंबींग इलेक्ट्रिकल लिफ्ट HVAC आनी फायर फायटींग वर्क्स आनी हेजो जो इस्टिमेट आसा अरावंड 3,17,34,942.73 असो आसा. पूण हितूंक जें मेन्शन केलां तें सिविलाचें हांगा गरज आसा. मागीर प्लंबींग हांगा ऑलरेडी जाल्लें आसा. मागीर दुसरें इलेक्ट्रिकल वायरींग बी सगळें येता तितूंत ऑलरेडी इलेक्ट्रिकल बोर्ड बी सगळें हांगा जाल्लें आसा. तशेंच लिफ्ट ही फाटल्यान पळयता तुमी लिफ्ट ऑलरेडी जाल्लें आसा. तशेंच HVAC गरज आसा आनी फायर फायटींग वर्क्स ते ऑलरेडी हांगा बसयल्लें आसा. आतां हे नवें जो टेंडर करता तितूंत हें मेन्शन करपाची गरज कित्याक पडली आनी ते बी 3,17 लाख. आतां हे सगळे पयशे जे आसात ते जाल्ले कामाक खंय तरी यूज जातले म्हणजे हांगा खंय तरी करप्शनाचो वास दिसता. आतां कोणाचो वांटो उरला आसतलो मे बी ताका दिवपाक आसतले या कोणाक दिवपाक आसतले हेजेर बी कितलेशेच प्रश्न आसात. आतां सरकाराक 3,17 लाख हे समज कंप्लीट करपाक लागतात जाल्यार ऑलरेडी जाल्ले कामाचेर कित्याक हे सगळे पयशे दाखयले अशें कुळे लोकांचे भरपूर अशे प्रश्न आसात ते लोकांनी हांगा रेज केल्ले आसात. आतां पळोवंक येता ही लिफ्ट ऑलरेडी कंप्लीट जाल्ली आसा. फक्त हॉस्पिटल कंप्लीट जातकीर स्टार्ट करपाची गरज आसा पूण हेजेय बी हांगा घातलेलें आसा. सो आतां हो न्यू टेंडर जो आउट केल्लो आसा आतां सरकारान
लोकांक जाप दिवपाची गरज आसा की हे पयशे तुमी इतले हाडटले आनी ते बी जाल्ले कामाचे ते कोण खंय यूज जातले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.